गम गणपती नमः. श्रावण महिनो निकतोच फाटी पडला आणि भाद्रपद मुखार सरता. हिंदू धर्मांतल्यो जायत्यो परबो श्रावणांत सगळ्यांनी मनयल्यो, अणभवल्यो. आता वेद लागल्यात ते गणपती बाप्पाच्या आगमनाचे. भाद्रपद म्हयन्यांतूच येता गोंयकारांची भावार्थान मनयल्ली चवथीची परब. सरभोंवतणी नदर मारल्यार अशें दिसता की 5वेचार सैम गणपती बाप्पाकूच येवकार दिवपाक शिरंगारून उबें आसा. गोंयच्या लोकां मदीं चवथ म्हळ्यार सगळ्या परबां भितरली एक खाशेली परब. ही परब मनयतना दिसता तो घराब्यांतलो एकचार, घरच्या मदली माया आनी ओड. पयस पयस थावन आपल्या मुळाव्या घरा परततात सगळीं चवथ मनोवपाक व्हडा उमेदीन, भक्ती भावनेन. घराच्यो वण्टी रंगतात, मखर न्हेसता, पुजेचें सामान एकठांय जाता. घरांत बायलां मेळून गोड गोड फराळ करपान गुल्ल जातात आनी चवथीचो दीस उजवाडटा. गणपती बाप्पाची मंगल मूर्त आंगणान भितर सरता ती नटयल्ल्या मखरांत आसन घेवपाक. भक्तांच्या काळजांत भावार्थ जागोवपाक मन प्रफुल्लीत करता. बाप्पाच्या माथ्या वयर बांदिल्ली आसता सैमांतल्या जिन्सांनी सजयल्ली माटोळी. श्रीफळ, बेड्यांचें शिपणें, कांगळां, घागऱ्यो, केळ्यांचें घडावलें, आंब्याचे ताळे, चिबूड, मावळीं, तशेंच गांवठी, रानवटी, हेर फळां आनी फुलां. हातून गच्च भरिल्ली आसता ती माटोळी. मखरा मुखार सोबीत अशी रंगरंगयाळी रांगोळी मखराची सोबा वाडयता. गणपती बाप्पाच्या तोंडार मंद उजवाड पडटा तो दोनूय वटांनी पेटयल्ल्या दिवल्यांचो, सरमाळींचो. गणपती पुजनाक सुरू जावचे आदीं तये दिसा महादेव गौरीचें पुजन करतात आनी उपरांत भाद्रपद शुद्ध चवथीक गणपतीची मखरांतल्या सवायेचेर स्थापना जाता. पुजेक रक्तचंदन, वासाळ फुलां, तुळस, शमी, शेंदूर, 21 तरांची पत्री, पंचामृत बी हे सगळें साहित्य लागता. गणपतीची मूर्त पुजतात तेन्ना गणपतीक 21 दुर्वा म्हणजेच हरयाळी घरांतले दादले घालतात. पुजे उपरांत आरती करतात. ह्या दिसा देवाक 21 मोदकांचो निवेद दाखयतात. तशेंच घरांतल्या बायलांनी रांदिल्ल्या सुरबूस अशा जेवणाचो प्रसाद दाखयतात. देवाक दाखयल्ले मोदक, पंचखाद्य नेवऱ्या वांगडा प्रसाद म्हणून भक्तांक वाडटात. सगळ्यांत समाधानाची गजाल म्हळ्यार घरचे लोक पंक्तीन बसून केळी पानार वा पत्रावळीचेर जेवण जेवतात. सांजवेळा बाप्पा मुखार उमेदीन फुगड्यो घालून बायलां देवाक होरायतात. चवथी दुसरे दिसा म्हणजेच ऋषी पंचमी नव्याची पुजा जाता. म्हणजेच भोव कश्टान लायिल्ल्या शेतांतली नवी कणसां हाडून पुजेक लायतात. अशा तरेन अन्नाक म्हत्व दीत ताची पुजा जाता. महादेव, पार्वती, गणपती हाची शास्त्रोक्त पुजा, आरत्यो परत दनपरां जातात. उपरांत सांजवेळा गणपतीची उत्तर पुजा जाता. त्या वेळार गणपतीचें वाहन उंदीर हाकाय निवेद्य दाखयतात. उपरांत जड मनान मिरवणूक काडीत तेच राती म्हळ्यार सादारणपणान 1.5 दिसान बाप्पाच्या मुर्तीचें विसर्जन जाता. अशी ही आमची चवथ. कितली गिरेस्त ही चवथीची परंपरा. सैमाच्या सांगातान ती मनयतना सैमाच्या मातयेंतल्यान उत्पन्न जावपी गिरेस्तकायेचो हो सण. ना अंतर, ना भेदभाव. हात जोडटात श्री गणेशा मुखार सगळ्यांचें बरें कर. गणपती बाप्पा मोरया.